जमनीर झाड रोयल्या जायनात, पूण ही IDCची बिल्डींग पळयात, वयर बरें झाड घालां त्या रासाचेर, आनी हे झाड मुळां मजबूत उरना, वयल्या वयर उरता. जेन्ना हें व्हडलें जातलें तेन्ना कितें करता, जो तेर्रास घाला तोय उडयता, बेत घाला तोय बी काबार करता, आनी केन्ना पडले हांगा कोणी अधिकारी बी जखमी जावंक शकतात. पूण कशें कोणाक हांगा पडिल्लें ना. निवळ करपाची परिस्थिती बीन आसून सुद्दां निवळ करनात. हांकां खंय तरी येवन ऑथॉरिटीन चॅक करपाक जाय, कारण चड अशी ऑफिसांनी अशीच परिस्थिती उरता. सगळें ओपन उडयल्लें आसा, आनी ओपन उडयलें की हातून जळारी भरून लोकांक त्रास जावपाक जाय. आयज काणकोणाक मलेरिया बाकी सारकी रोग तकली वयर काडूंक लागल्यात, आनी हें जर पळयत जाल्यार चिखलाचें साम्राज्य आनी अशेंच जर उरत जाल्यार रोगराई वाडपाक शकता. आयज आमी येयल्ले इंडस्ट्रियल एरियेन, इंडस्ट्रियल IDC ऑफिसान येयल्ले. जशें की आमी लास्ट टायम न्यूज केलो, हायलायट केल्लो, तुमी टाकयेचो तुमी पळयल्लो आसतलोच की थंय टाकयेची अवस्था जशी इंडस्ट्रियल तुगेलो ती आहा. आयज ऑफिसान परिस्थिती ऑफिसान तर तेंची आनी गंभीर आहा. आतां ह्या ऑफिसान तेजे IDCचे ऑफिस आहा, तेंचो स्टाफ आहा, प्लस इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आहा, तेंचोय स्टाफ आहा. ही बिल्डींग केन्ना कॉलेप्स जायी सांगूंक जायना. भितरली लोखण म्हळ्यार तुमी आतां हेतून दाखयलें तें पळयल्यार भितरली लोखण म्हळ्यार कोळंब्यान पाड जाल्लें आहा. म्हणजे ही आहा आतां तुगेलो जाता तितले बेगीन गव्हर्मेंटान हेजेर रिनोवेशनाचें काम हातीन घेवचें आनी हांकां तरी साल्वार करचो जीव तेंचो. जाल्यार आमी इतले एडवान्स जाता, बाकीच्या कंट्रीन आमी पळयता, जे आमी इवन मडगांव पणजे सारके पळयता, जे तुगेलो बिल्डींग तुगेलो सारकी ना तुमी डेमोलिश करून न्यू बांदपाचे प्रोजेक्ट हातीन घेता. पूण आमचे काणकोण भागान तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार आमची सगळी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट तशी आहा. तुमचे आमचे बाकीचे ऑफिसीस सगळी पळोवपाक गेल्यार तुमगेले ऑफिसांची परिस्थिती दुर्दैव, आनी आमकां कितले फावटी तुगेलो न्यूजांतल्या माध्यमांतल्यान हायलायट करूंक पडटा. पूण हें समज तेमी एक गंभीरतायेन गेले जाल्यार हें आमकां हो आमचो मागीर हेडेक नासलोच दिसता म्हाका. जशें तुमी सांगलें की इलेक्ट्रिसिटी हांव तेंकांय तुगेलो इलेक्ट्रिसिटी एक सांगतलो की ओपन तुवें कनेक्शन दवरलें आहा ती तुगेलें सारकी करून घेवची म्हणटली. थुंकू नाका, कचरा टाकूं नाका म्हण हांगा बोर्ड मारल्यात, पूण हांगा भायर पळयलें जाल्यार खूब कडेन प्लास्टीक कचरा दिसता. हें बरोवन फायदो कितें आसा काय लोकांक दाखोवपाक जाय. खुबशीं डिपार्टमेंटाक जाता आपली डिपार्टमेंट आनी आपूण थंयचो एक काम म्हणटकीर आपलें ती कर्मभुमी म्हण काम करूंक जाय. ते थोडी तुगेले निग्लेक्ट करता, ते तुगेलें काम तुगेलें खंय करता थंयच तुगेलें बुरशेपण करता. म्हणजे हे हेतूंतल्यान तेमचे परिसर तेमी एनवायरमेंट पयलीं निवळ करूंक जाय, मागीर दुसऱ्याक सांगूंक जाय. पळय हांव म्हणटा एक नोडल ऑफिसर तेमी अपॉयंट करचो, जो तुगेलो सगळी गव्हर्मेंट ऑफिसीन भोंवतलो, जंय तुगेले सारके स्टाफ समज काम करना, टायमार येना, तेंचे कॉम्प्लेक्स निवळ ना, हितून तेंकां एक तुगेलो सगळ्यांक मेमो दिवचो. आनी तेन्ना तुगेलो स्टाफूय येता, कोण तरी एक भंय आसता की बाबा कोण तरी आपल्याचेर एक वॉच धरून आहा, हें समज काम केलें ना जाल्यार कोण तरी एक आपल्या मेमो पडटलो, एक कितें तरी जातलें म्हण भिरांत उरपाक जाय. ती भिरांतच ना. कितले अधिकारी जरी घेतले तर ते थोडे दीस येतात आनी मागीर येयत ना, जाल्यार तांचेर मागीर कारवाय जावपाक जाय अशी तुमकां. जेदो म्हणल्यार कारवाय जावची ना, तेदो म्हणल्यार तुगेलें हें सगळें जाग्यार पडचें ना. हें आमीच न्हय तर आमी आख्खे काणकोणसून आख्खे गोंयभर लोक तेंच म्हणटा की एक तरी खंय तरी एक ह्या हेजेर एक नियंत्रण म्हणटा तें आसचें. कित्याक आयज तो तुगेलें नियंत्रण ना, ताका लागून आयज तुगेलें सगळीं डिपार्टमेंटां पळोवंक शकता आमी कशें काम करता.